मायनिंग बंदी उपरांत खांडेपार न्हंयचें उदक आटलां। हें उदक पिड्ड्यार जालां। उदका स्त्रोत खात्याक ह्या बाबतींत खबरदारी घेवपाक अपयस आयलां। उदका स्त्रोत खात्याक गोंयचे प्रश्न सोडोवपाक अपयस आयलां। हें खातें बंद करचें म्हूण पर्यावरण मोगी रमेश गांवसान मागणी केल्या। अर्डेक्स खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। बाजून खरें आसा, पण मायनिंगाच्या वेळाचेर हांवें पर्यावरण हो मुद्दो घेवन आसलो। हांवें म्हटलेलें पाणी काय खणी, आणि पाणी काय खणी हो मुद्दोच आसा न्हू, आतां अतिशय तीव्रतेन लोकांच्या समोर येवपाक लागला आनी स्टेटीच्या राज्याच्या समोर येवपाक लागलेलो आसा। कारण जवळ जवळ सगळे आमचे जे आसात न्हय, ह्यो खणी आसात न्हय, तर न्हंयच्या आजूबाजूनच आसात किंवा वॉटर बॉडी जे आसा त्याच्या आजूबाजून आसा, त्यामुळे सगळें उद्ध्वस्त पाणी जावपाचें आसा। आजच्या परिस्थितीन खांडेपारची न्हंय म्हणजे जी 1954 पोर्तुगीजांनी हो ट्रिटमेंट प्लांट सुरू केल्लो फोंडा आनी पणजे खातीर, तो प्लांट म्हणजे नांवांक आसलेलो प्लांट आसा। ह्या न्हंयच्या खांडेपारच्या न्हंयच्या कॅचमेंट एरियेत सादारण 1 किलोमिटरच्या 21 खणी काम करताल्यो, आनी आतां त्यो बंद जाल्या नंतर परिस्थिती अशी आसा की तितरसून ते टेरींग पॉन्डांतलें पयलीं पाणी आसा ना, तें आतां सरळ डायरेक्ट येता। कित्याक टेरींग पॉन्डान जे आसता ना थंयसर तें ट्रीट करचें पडटा आनी मागीर तें सोडचें पडटा। आतां ट्रीट कोण करतलो, त्यामुळे डायरेक्ट येता। त्यामुळे नेफेलो टर्बिडिटी युनिट हे टर्बिडिटीचे मेजर करणारे युनिट जे आसा ना, त्या हाच्या प्रमाणे खांडेपाराक थंय टर्बिडिटी लेवल जी आसा ती 1000च्या वयर वयता, 1200च्या वयर वयता केन्ना केन्ना। आतां सुद्दां तीच आसली मेजर केल्या नंतर, पण हें आमकां सांगनात वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट। एक्चुअली वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाची कॅपेसिटी आसा न्हय थंय ट्रीट करपाची ती फक्त 200 मॅक्झिमम, पण सगळे फिल्टर जे आसात ना ते सगळे मायनीचे जी स्लरी आसा त्याच्यामुळे क्लॉग जातात आणि पाणी पुरवठो कठीण जाता। आणि तशाच पद्दतीन जरी ते तरी सोडले जायत जाल्यार सगळे फोंड्याकार जे आसात न्हय तेंच्या टाक्यांनी ही माती रेबो आसता, पणजे आसता। त्यामुळे आतां आनी मागीर पणजे आनी फोंड्याकारांक पाणी मेळणें कठीण जातलें। कित्या खातीर कठीण जातलें की आतां खांडेपारची जी होल्डिंग कॅपेसिटी आसा ती सामकी कमी जाल्या सिल्टेशनच्या पळय, मायनिंगचें सिल्टेशन। म्हणून तेंच्यांनी कितें केलें की गांजेच्या न्हंयसून पाणी काडप, पंपींग करप आनी खांडेपारान घालप। हो कसो आतबट्ट्याचो खेळ। म्हणजे म्हाज्या कडेन पयशे जर ना जाले जाल्यार हांव शेजाऱ्या कडल्यान उश्णे घेता, शेजारी मागपाक लागलो जाल्यार फुडें कितें। कितलीं उदाहरणां दिवंक शकता हांव की वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट कामूच करिना त्या हाचेर। वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट इज गूड फॉर नथींग। त्यामुळे आमचो पब्लिकाचो पयसो वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचेर खर्च करण्यापेक्षा आसा त्याच परिस्थितीन सगळें चलतलें। बंद करचें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, कांयच गरज ना। आनी कोणाकय कितें बांदकाम करपाचो आसा, प्लांट घालपाचो आसा, कोणाकय दिवपाचें कॉन्ट्रॅक्ट, व्हडलेशें कांय ना, गरज ना इतकें पांढरो हत्ती पोसपाची आमकां। सगळे वॉटर बॉडीची परिस्थिती पळयली जायत जाल्यार आनी ते दुर्लक्ष करता ते पळयलें जायत जाल्यार म्हादयचो इश्यू कोणी पळोवपाचो आसलो, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान ना। ते पळयले तेंच्यांनी ना, तांकां पडलेलेच ना। म्हणून हांव आतां स्पश्टच म्हणटा, कांय गरज ना तेची। गूड फॉर नथींग वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, तें बंद केल्यार अदीक बरें।